रॅपीड फायर राउंड विथ आमचे बाय अमिता जोगले. तयार आसा? हय. ओके, लेडीज फर्स्ट म्हणटक ऑलरेडी गो दिला, सो तुजी सुरवात तुकडल्या. जरी तर तुका तीन उतरांनी तुजी व्हडवीक सांगोंक लायली जाल्यार तूं तीन उतरांनी कितें सांगतलें तुजे वयर? हांव एकदम परफेक्शनिस्ट म्हणना, पूण म्हाका खुबशीं कामां न्ही अशीं जाल्लीं जाय, कळ्ळें न्हू, तेन्ना तेन्ना जावपा जाय. सो ती टायमिंगाचेर म्हाका खूब मातशें हें आसा की सगळें टायमार जावपा जाय. Timing. आनी जें कितें काम करतलें पळय न्ही, तें लायक you know efficient वे करतलें, परफेक्टली. Third. नव्या लोकांक मेळपाक न्ही म्हाका खूब आवड, सो तो एक आसा. ऑलरायट, तूं कित्याक रिग्रेट जाता? No regret. Okay, जेन्ना तूं दुसऱ्यांक मेवता तेन्ना पयलीं तूं तांचें कितें नोट कोत्ता? ना, म्हाका उलोवप खूब इम्पॉर्टंट. ती कशी उलयता खूब इम्पॉर्टंट. ओके, 19 वर्साचे, 19 वर्साचे आसले तेन्ना तूं आपूण कितें जाणा जावंक जाय आसलें अशें तुका दिसता? मे बी आमचे एड्युकेशनाक आमकां एक बरो गायडन्स मेळपा जाय आशिल्लो. जरी तर तूं आतां कोता तें काम करिनासलें जाल्यार तूं आनी कितें कोत्तलें आसलें? I think म्हाका कोण म्हणटाले की हांव एक बरी टिचर जातली म्हणून. रायट, क्वॉलिटीज तुका ते. अशें कितें आसा जें तुजे लागीं करूंक जायना? एंगर जायना कंट्रोल. ओके, कसली मुवी पळयता आसतना तुका चड रडूंक आयलें? मुवीज म्हाका खूब आवडटा, सो अशें हें जाता, इमोशनल जाता हांव. I connect my self. Okay, तुका असो कसलो टॅलंट आपल्याक आसोंक जाय असो तुका दिसता जो तुका ना? स्टील बेटर एक्टर. ओके, फुडल्या फुडल्या 10 वर्सांनी तुका आनीक कितें करूंक नाका? जॉब. ओके, तुजो आवडीचो टीव्ही शो? नांव टी व्ही पळयना. अरे, ओके, तुका अशें खंयची एक गजाल चड इरिटेट करता? रुपेशाचें सांगलें जाल्यार टायम मॅनेजमेंट. ओके, खंयचें उतर आयकोंक तुका बिलकुल आवडना? ना, तशें कांय ना. ओके, बी अक्षरान सुरू जाल्लें एक चार अक्षराचें नांव सांग. बिंदास. BINDA, चारूच लेटराचें सांगलां, कोणी तें कसलें? बाबा. ओके, तूं मोगान तुज्या घरकाराक कितें म्हूण उलो करता? रॉबर्ट. ओके, तुवें रांदलेली खंयची डीश तुज्या घरकाराक चड आवडटा? सगळेच आवडटा. ओके, तुजो लिपून आसलेलो टॅलंट खंयचो? सॉंग्स म्हणटा केन्नाय. ओके, तुका राग कित्याक येता? राग म्हाका अशें डिसऑर्गनायज बी आसलें म्हणटकूच म्हाका हांव इरिटेट जाता. ओके, तुज्या घरकाराचो कसलो रोज तुका चड आवडटा, negative or decent? Negative. Right, okay, well played. Okay, right, Rupesh बाब, तूं तयार आहा? हय. Alright, rapid fire round with आमचो बाब रुपेश जोगले. रेडी? येस. तुका आयज मेरेन एक बेस्ट कॉम्प्लिमेंट कितें मेवलो? म्हजो आवाज बरो आहा आनी डायलॉग डिलिव्हरी बरी आहा. ओके, इतल्या वर्साचे तुज्या काजारांतल्यान एक परफेक्ट डेट कशी आसूंक जाय? Come on, tell me. Okay, आमी दोगांय खंय तरी एक कॅन्डल लायट डिनर म्हणटा ती. ऑलरायट, तूं चड एक्टीव केन्ना आसता? रिहर्सलाक वयता तेन्ना. ओके, अशी खंयची गजाल तुज्या तोंडार हांसो हाडटा? म्हजो एक फ्रेंड आहा जॉन, सो आमी जेन्ना कितेंय उलोवं, तो जेन्ना एक थोडेशे जोक सांगता, खूब हांसयता म्हाका. ओके, अशी एक वस्त खंयची जी लोकांक तुजी कांयच खबर ना? चडश्या लोकांक खबर ना की हांव बरो क्रिकेटर. तीन वस्तू जाचे बगर तुज्यान रावंक जायना? एक मोबायल जाता, जाय पडटा ना अशें. सगल्यो वस्तू इम्पॉर्टंट. ऑलरायट, ओके, टिवीचेर खंयचो कॅरेक्टर तुका चड आवडटा? तारक मेहता का उल्टा चश्मा हितून ते एक कॅरेक्टर आहा. ओके, सो ते हितून तुका आवडटा. तुज्या जिवितान तुजें एडवेंचरस अशें कितें केलां तुवें? ते स्कूटर रायड आसता ते. ओके, तीन उतरांनी तुजे विशीं कितेंय सांग. हांव एक सांगपाचें म्हणल्यार इंट्रोवर्ट कायंड ऑफ पर्सन. सिंगिंगूय जाता म्हजे ओके कडेन. आनी थ्री? वोकेबलरी बरी आहा म्हजी. ओके, तूं मोगान तुज्या घरकान्नीक कितें म्हणून उलो करता? ओरी. ओके, तुवें तुज्या घरकान्नीक बेस्ट वेकेशनाक खंयसर व्हेल्या? सिंगापूर गेल्ली. ओके, तुका एक असो कसलो टॅलंट आसूंक जाय आसलो असो तुका दिसता? अशें खूब आहा टॅलंट, पूण तूं सांगनाका. ओके, तूं दुखी आसता तेन्ना तूं खंय वता? ज्यो मानसो आसतात आमच्यो, तसले प्लेसींचेर म्हाका वचपाक खूब ओके. हें जाता. कसलें पुस्तक वाचूंक तुका चड आवडटा? आवडटा काय पुस्तक, काय पुस्तक आवडना? ना, पुस्तक आवडटा. हांव चडशीं स्पोर्ट्स मॅगझिन्स वाचता. ओके, अशें कितें शिकोंक तुजो बेस्ट एक्सपिरियन्स आसलो सोफा? शिकपाक हार्मोनियम. हार्मोनियम शिकतालो हांव. आतां सद्याक तरी बंद पडलें, पूण बरें दिसतालें म्हाका. All right, okay, well played, well done.